राजन तुमकां ते नोटीस येयले आतां आनी फेब्रुवारी 2 तारखेर तुमकां कितें तरी सामन्स केल्या तेज्या बाबतीन सांगूंक शकता? हय आतां पळय आमकां आतां नोटीसी धाडल्या हेंच्यांनी पयर नोटीस येयल्या आतां जाल्ले केन्ना जाल्ले डिटेन जाल्ले केन्ना आमी लास्ट मंथाक जेन्ना डिसेंबराचेर आनी आतां तेका हें करता केन्ना आमकां 2 तारखेक फेबान. सो हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी आमचो लोक आहा तो सगळो गरीब आहा जेंचे कडेन आयज ती फुडें घरा उबारूंक जावचें ना दुसरे कडेन रावूंक जावचें ना जेन्ना हें करता म्हणून तर आयज रस्त्यार रावन सगळें जाल्यार तुमी हे 10,000 10,000 भर म्हणटा ते खंयच्याय हितूंतल्यान भर म्हणटा तेंचे कडेन तुमी कितें पळयलां की आसा तेंचे कडेन अशें आयज आमचे हितूंतले 100 म्हाका दिसता 80% लोक इतलो गरीब आहा तेंचे कडेन 2,000 न्हू 10,000 न्हू 1,000 भरपाचें हांगासर ताकद ना आनी हे गव्हर्मेंट लोकांक इतलो दबाव घालता आतां हांगासर लोकांचेर प्रेशर घालता की तुमी ते 10,000 भरा आनी 6 म्हयन्या खातीर ओगी रावा म्हणजे जे आतां ते गव्हर्मेंट करपाक सोदता ते रॉंग वेन जे वयता पळय ते आतां कशें आमी तांकां विचारलें कितें तुमी अलायनमेंट दाखया आमकां बाबा खंयची घरां 60 मिटराचेर जर रस्तो वयतलो जाल्यार खंयची घरां वयतली खंयच्या देवळाची आमचो जागा वयतलो जे आमचे पळय कालो जाता रथ जाता सगळे जे उत्सव जाता ते आमकां करूंक गावतले काय ना हे विचारल्यार ते म्हणटकीर तुमी आमकां डिस्टर्ब करता. अरे एक गांवकाराक गांवचो जो कोण गांवांत मनीस आसता न्हू ताका हक्क ना विचारपाक आमच्या गांवा कितें डिस्टर्ब जातलो तो गांवांक. फाल्यां तुमी हायवे करता तो गांवा खातीर हायवे करता गांवचेच लोक वयतले थंय फूल आख्खे हेच्या खातीर करता न्हू जाल्यार तो बाबा गांव उरतलो काय ना फुडें गांवाक ते बाबा फाल्यां ते उत्सव जे करताले ते करूंक गावतले काय ना हे पयलीं पळोवंक जाय न्हू. आयज गांवकार तर रस्त्यार आहा हेच्या पयलीं गांवकार हर एक टायमार रस्त्यार आसना जेन्ना 11 जाल्ले तेन्नाय गांवकार रस्त्यार येयल्ले कित्याक तेन्नाय लोकांक खबर आशिल्ले तेन्नाय आमचे जाणकार जे आशिल्ले तांकां खबर आयली की रस्तो जर हांगसरल्यान जालो हे मदल्या स्ट्रेचांतल्यान जेन्ना गांव नश्ट करून जालो जाल्यार तो आमकां कितें ना कितें हें जातलोच न्हू आमचो गांव जसो आहा पळय ग्रीन तो ग्रीन गांव उरचें ना फुडें. सो त्या खातीर तेन्नाय लडटाले आनी आयजूय आमी रस्त्यार आहा जाल्यार आमी कितें वायट केलां सांग पळया. ह्या सरकाराक सांगूंक सोदता आयज आमी कितें एक रॉंग वेन खंयचे गेला जाल्यार तुमी सांगा म्हटल्यार आमी तुमकां जेन्ना तुमचे ऑफिसर येयले तांकां आमी गाळी मारल्या ना तांकां आमी तेंच्या आंगार गेले ना वयल्यान तुमचे पुलीस येवन आमच्या जे लोकांक आशिल्ले तांकां धरून कशें धरून तुमी गाडयेन घातले मरे आनी वयल्यान तुमी विचारता तेन्ना सांगता ना बेश्टे तुमी व्हरता तांकां अशें तांकां सांगता की तुमी बेश्टे व्हरता आनी मागीर हाडून सोडटले म्हणून कित्याक हे कित्याक येयले तर ती नोटीसी हाडल्या पळय ते आतां कित्याक दिल्या ह्यो लोकांक. आनी जेन्ना तुमी व्हरता आसतना 3 बसी घेवन गेल्ले जाल्यार आयज जे पळय 22 जाणां आहा पळय न्हू ते 3 बसींनी तुमी 22 जाणां व्हेल्ले. आयज ते 22 जाणांक 4 जाणां आमचे सिनियर सिटीजन आहा आयज सिनियर सिटीजन म्हणून तांकां वत तांकां तो बेस्ट दिता सिनियर सिटीजनाचें कार्ड करून दिता ते हेच करपाक तांकां डिटेन करपाक तांकां थंय हेवटेन तेवटेन नाचोवपाक आयज तेंचे कडेन काम करून जोडपाची ताकद ना म्हणून तांकां सिनियर सिटीजन गेल्लो आसा जाल्यार तांकां आयज तुमी हेवटेन चल त्या पुलीस स्टेशनार चल त्या कोर्टान चल आयज हेच नाचपाचें तेंच्यांनी आयज हेज्या परस तुमी एक काम करा एक कायदोच काडा जे कोण रस्त्यार येतले बोमचे तांकां डायरेक्ट शूट करा आनी उडया कित्याक तुमचें काम जालें तुमी आमी उरले ना न्हू आमकांय तो गांवाचो अभिमान आहा तो तितून आमी मेले मरतले आमी मेले जाल्यार आमकां सुटले आमी एकदाचे नाल्यार तुमी करता आसतना ते आमी दोळ्यांनी पळोवंक शकचे ना आमच्या गांवाचे नायट. तुमी एक काम करा ऑर्डर काडा की तांकां शूट करपाचें डायरेक्ट रस्त्यार येयले विचारपाक येयले कितें बाबा बरें विचारपाक येयले जाल्यार शूट करपाचें तो कायदो काडा आनी तुमी डायरेक्ट ओड्यान हें करा न्हू तांकां जालें सोंपलें. तितून तुमकां तुमगेलो रस्तो जाय तो घाला कोणाक घालते कोळशा घाला नाल्यार कोणा मोड्यान घाला वयल्यान कळ्ळें आनी सोंपया सगळें.